JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. आयोजन नियोजन प्रायोजन या मलकर्णे गावात भितर सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें. आमची जी थोर संस्कृती आसा, आमची परंपरा आसा, आमचे जे लोकनृत्य आसा किंवा आमची जी लोकसंस्कृती आसा ती जिती दवरपाक जाय आनी परत एक फावटी दुसऱ्या पिळगे कडेन पावोवपाक जाय. आयज जे कितें आमचे कार्यक्रम जे आसात आमी फुडारपणा गेले नंतर वेस्टर्नायज जाता, डान्स जाता, बाकीचें कितें जाता आनी मुळावी जी संस्कृती आमची आसा, जी देव देवतांक आमी भजन आरती करतात, देव देवतांच्या कडेन फुगडी आसतल्यो, धालो आसतल्यो आनी बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो गांवांतल्यान आमच्या परंपरेन शेकडो वर्सां आमच्या ह्या ग्रामीण भागांनी सजयल्यो वतात, ते केन्नाच ताचो अंत जावपाक जायना. म्हणून अश्यो कार्यावळी घडोवपाची अत्यंत गरज आसा आनी हें सुंदर रित्या आयोजन ह्या सगळ्या भुरग्यांनी आमचे मोलू मल्लिकार्जून जल्मी स्पोर्ट्स क्लबाच्या सगळ्या वांगड्यांनी केलें. हांव तांचें खूब खूब कौतुक आनी अभिनंदन करता. पयलेच फावटी जालो तरीकय एक नीटनेटकेपणा, एक वखशीरपणा, एक सुंदर अशें निवेदनय, दोगांय जे निवेदक आसात, सुंदर अशें निवेदन हाचो हो सगळो मेळ म्हणून जर जायत एक आयोजना भितर किंवा ऑर्गनायझेशना भितर शिस्तबद्ध कार्य पद्दती प्रमाणे केल्लें काम म्हणून तुमचें खूब खूब अभिनंदन आसा. आमी पळयतात की आयज कितलेशीच कलाकार आमचे भाशण आयकुपाक आयले ना, पूण तरी आसतना चीफ गेस्ट म्हणून म्हाका आपयले आसा, मंत्री आसा आनी ह्या कला क्षेत्रांत भितर अनेक वर्सां काम करता करता हांव ह्या स्टेजी पर्यंत पावलो. जेन्ना गांवरे गांवांत भितर खंयचोय कसलोय उत्सव जालो जर जायत, 10 वर्सांचो आसतना, नाटक करता आसतना, शिगम्याक भोंवता आसतना किंवा बाकीचे सगळे कल्चरल काम करता आसतना ह्या स्टेजीचेर एक स्टेज मेळत गेली आनी लोकांच्या मुखार आयलो आनी तातूंतल्यानच आयज पंच जालो, जिल्हा पंचायत सदस्य जालो, ताचे नंतर आमदार जालो, आयज मंत्री जाल्लो आसा. म्हज्या ह्या सगळ्या भावंडांनी म्हज्या फाटीचेर थाप मारली म्हणून हांव इतके पयस ही भरारी घेवपाक जालो. आनी आयज तुमी पळयतात की गोंय राज्यान भितर अनेक अशे पुरस्कार म्हाका परत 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 मेळटात. नॅशनल लेवल, इंटरनॅशनल लेवल हाचें मूळ कार्य आसा की हे थळावे, ही मलकर्णे पंचायत आसतली, गावरे पिल्ला पंचायत आसतली, गावरे पिल्ला पंचायतीन भितर म्हाका दिसता की सादारण ते 34-35 वर्सां पयलीं पंचायत मेंबर जालो आनी ती घोडदौड आसा ती मुखार सरत गेली. म्हणूनच मलकर्णे गांवांत भितर हांव येतालो सादारण ते म्हाका दिसता की 35 वर्सांच्या पयलीं जेन्ना राजेश शाळेन वतालो त्या वेळाचेर हांगचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्य करपा खातीर हांगा आसतले हांगा मलकुपण आसतले आमचे श्रीवाद भाऊ बरोबर तांच्या हातान हात धरून हें काम करता करता आज राजकीय क्षेत्रांत भितर एक अतिउच्च अशा स्थानाचेर पावल्लो आसा. म्हणून ह्या सगळ्या लोकांचो खूब खूब हांव उपकारी आसा. पयली सुवात म्हणजेच आयज हें अत्यंत गरजेचें कित्याक आसा. आयज आमी पळयतात की आमच्या ग्रामीण भागांतली जी लोकसंस्कृती आसा ती लोकसंस्कृती म्हणजेच आमचें मूळ आसा. ह्या आमच्या गोंयचेर 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी राज्य केलें. ताजे पयलीं आदिलशाही आसतले किंवा बहामनीज आसतले, ताजे पयलीं अनेक खंयचे परकीय सत्तेनी आमचेर राज्य केलें. पूण ही मूळ संस्कृती आमची आसा, ही फुगडी आसतली, ही आमची भजनां आसतली. म्हणूनच आयज आमी गोंयकार म्हणून टिकून उरले. आमची कोंकणी मराठी ही मायभास टिकली, आमचे अभंग आसा ते टिकले कारण आमी हें परफॉर्म करीत रावले. एखादे वेळ त्या वेळार पोर्तुगीजांच्या जबरदस्ती खाली आमी हे सगळे सोडलेले जर जाय जाल्यार एखादे वेळ आमकां हें दिसत नाशिल्लें. आयज आमी पळयतात णववारी न्हेसून आमचे सुंदर अश्यो महिला अशे ऑर्नामेंट्स म्हणजे एक अलंकार घालून इतके बरे सुंदर रित्या आमची ही परंपरा मुखार व्हरतात. आनी परंपरा मुखार व्हरता आसतना आमी पळयतात की ही फक्त परंपरा आनी मागासलेले म्हणून न्हय, तर ज्या वेळाचेर आमकां आमचे बुद्धिमत्तेचो कस लागता त्या वेळार बुद्धिमत्ताय दाखोवपाचो प्रयत्न करतात. सुंदर अशा ह्या कार्यक्रमां भितर हे गोंयचे जे आमचे म्हणजे ह्या शिक्षण क्षेत्रांत भितर ज्या भुरग्यांनी अत्यंत बरी प्रगतीशील केल्ले आसा, 100% रिजल्ट. हांव आमची हेडमिस्ट्रेस आसा
तिच्या मार्गदर्शनाखाली सतत 4थ्या वर्साक 100% रिझल्ट या आमच्या ग्रामीण भागातल्या शाळेत दिवप हे अत्यंत बरे तरेचे. The voice for Goy.